गोयच्या विधानसभेतलो सगळ्यांत प्रभावी वक्तो कोण? संपूर्ण गोंयकारां जर हो प्रश्न विचारलो जाल्यार एकमेव तुमकां उत्तर येतलें विजय सरदेसाय म्हण. विरोधी पक्षनेतेपद जरी ताजे कडेन नासलें तरी आसतना गोंयच्या जनते खातीर, गोंयच्या लोकां खातीर तो विरोधी पक्षाचो फुडारी म्हणूनच लोक पळयतात. आयच्या तारखेक गोंयच्या आनी गोंयकाराच्या विविध प्रश्नाचेर आपलो मतदारसंघ सोडून संपूर्ण गोंयचे प्रश्न जर आज कोण विधानसभेत मांडटा जर जायत आसत जाल्यार तो विजय सरदेसाय. गेल्ल्या 15 वर्सांचो विधानसभेचो अनुभव संपूर्णपणान उपयोग करून आज तो खूबदां सत्ताधारी पक्षाक जमनीर उडयता आनी हें ताजें कार्य पळोवन संपूर्ण गोंयकारां दिसता विजय मुख्यमंत्री जावचो हा म्हण. म्हाका दिसता की म्हाजी भावना आसात, लोकांची भावना आसात, त्यो एकादेक ह्या येणाऱ्या काळाक सफल जातल्यो. संपूर्ण गोंय तांचे कडेन एक आशेन पळयता. एक संपूर्ण अपोजिशनाक एकठांय हाडून मुखार व्हरपाची जी, फॉरवर्ड व्हरपाची जी मोख आसा ती विजय सरदेसाय पुराय करतलो अशी लोकांची अपेक्षा. विजय बाब, तुमकां जल्मदिसाची उर्बे भरीत परबी. ज्या पद्दतीन फाटल्या 14 वर्सां भारतीय जनता पक्षाचो सरकार गोंया भितर आसा आनी गोंया भितर जशी नाशाडी चालू केला, नाशाडी भितर दोंगर कापले, न्हंयो बांयो सगळ्यो नश्ट केल्यो, आमच्या तरणाट्याचें भविश्य उद्ध्वस्त केलां आनी खंय तरी गोंय आशेन पळयता. हें चिड्डल्लें गोंय खंय तरी आशेन पळयता आनी गोंयकारय बी आशेन पळयतात आनी तो खंय तरी एकलो मनीस येतलो आनी हें गोंय साल्वार करतलो. तातूंत भितर एक आमकां आशेचें किरण दिसता, तो म्हणल्यार आमचो पार्टीचो अध्यक्ष भौमानिस्त विजय सरदेसाय. आमी सगळे जाण मागतात ताजे कडेन ताणें येवचें, गोंयची सगळीं सुत्रां हातांत घेवचीं आनी गोंय साल्वार करचें. निश्चितच ती ताकद ताच्या मनगटां भितर आसा आनी हांव म्हजे कुळदेव मल्लिकार्जून देवा कडेन मागता ताका बरी भलायकेन आयुश्य दिवं आनी ताजी सगळीं सपनां पुराय जावं आनी येणारें वर्स म्हणजे 2027 तारखेक ताचो वाडदिवस आमकां मुख्यमंत्रीच्या रुपान पळोवपाक मेळो. देव बरें करूं. आज 14 जून फातोडेचो आमदार विजय बाबाचो बर्थडे. हांव ताका बर्थडेची वीश दिता आनी जशें फातोर्डा तुवें डेव्हलप केला तशें आमचें पुरे गोंय डेव्हलप करचें म्हणून ही इच्छा व्यक्त करता. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव प्रशांत घोडगे, पेडणे गोवा फॉरवर्ड ब्लॉक प्रेसिडेंट. आमच्या लिडर बाब श्री विजय सरदेसाय हांच्या वाडदिवसा निमित्त हांव तांकां भरपूर यश आवडेता आनी तांच्यांनी जो मंत्र दिला गोंय गोंयकार गोंयकारपण आनी चल या फुडें, हे दोनी मंत्र घेवन, ही उर्जा घेवन तांच्यांनी गोंयचें भलें करपाक, गोंयकारपण राखपाक अशेंच फुडें सरचें. हांव देव दामबाबा कडेन मागता तांकां बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें. देव बरें करूं. विजय सरदेसाय बर्थडे ताका देवान बरें आयुश्य दिवं आनी बरे भाशेन ताका बरी भलायकी दिवं. तेन्ना आमचे पासत आनी जायती आमच्या मार्केटा पासत जायती केलां. ताका लागून ताका आमी थँक्यू म्हणटाय विजयाक. आनी तेणें बरें फुडें हेका तेणें CM जावपाचें बरें पावल मारून आनी आमकां ह्या मार्केटा पासत तेणें जायत केलां. मार्केटान बरें मार्केट बांदून दिलां आनी बरें दवरलां. आमकां बरें करून मार्केट आमचें बरें दवरलां आनी जायते आमच्या फातोर्डा एरिया तेणें जायते केल्ले आसा आनी बरें रस्ते खूब बरें केले तेणें आमच्या आनी भुरग्यांकूय बी बरें करून दवरलां. ताका लागून हांव विजया थँक्यू म्हणटा आनी ताका हॅपी बर्थडे हांव वीश करता. आनी विजय, हॅपी बर्थडे टू यू एंड थँक्यू विजय. सर विजय सरदेसायान आमकां मार्केट दुबय मार्केट असो करून दिल्लो, पूण आयज कांय कारणान लागून आमचो मार्केट तितलो मेंटेन करूंक एसपीडी कडेन जावना. पूण हेजेर मार्केट तेणें बरो तो आसलो जाल्यार आयज पावरान बरो करतालो आसलो हेजेर. आनी तुमी पयला आसतलें मार्केट कितलो नितळ केल्लो, सगळे सफाई टायल्स वायल्स घालून नितळ केल्लो. पूण आयज मार्केटाची परिस्थिती ना, कित्याक तेकाय पावर ना जालो, तेजो पावर काडलो
आयज तो तर आलो जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें, आमचो मार्केटूय बरो चकचकीत आसता आसलेलो. 2027 ताका निवडून हाडचो आनी सीएमाक पद्दतीन सीएम जाल्या प्रमाणे मागता. सगळ्या लोकांची मागणी आमची सीएम जाल्या प्रमाणे आमची कामांय जातली आनी कामांय करतलो. एक पाट असोसिएशन दिल्लें काम केन्ना सोडूना, तेणें काम केलां दाखयलां. आमी गरीब भुरगे, गरीब लोक मार्केटांतलो, पूण केन्नाच तो अशें वेगळोचार करिना. सांगलें काम रोखडेंच ताबडतोब हातीन धरून आपलें काम करून दिलां. आयज आमी मागता लोकां कडेन ताका एक फावटी निवडून हाडून सीएमाची पोझिशन सीएम केल्या प्रमाणे मागता आनी आमची कामां जाल्या प्रमाणे मागता. थँक्यू. आयज आमचो फातोड्डेचो आनी गोंयचो लिडर बाब विजय सरदेसाय हाजो बर्थडे. ताका हांव आयच्या ताज्या वाडदिवसा निमतान हुनूनीत परबी दिता. तशेंच आयच्या राजकीय मळार आमकां जो गोंय आनी गोंयकारपण राखपा खातीर जो आमकां एक रिजनल फोर्स आनी ते रिजनल फोर्स सांबाळपी एक रिजनल लिडर, स्ट्रॉंग लिडर जाय, जो गोंयचे सगळे विशय घेवन दिल्लीश्वरां कडेन आमच्या हक्का खातीर झगडूंक शकता. असो सद्या गोंयांत एकूच लिडर आसा, तो म्हळ्यार आमचो बाब विजय सरदेसाय. सो ताजे राजकीय विशयाची जाण, ताका आशिल्ली इंटेलिजन्स आनी ताका ती झगडपा खातीर आशिल्ली तळमळ ही पळोवन म्हज्या सारक्या खूब जाणांक दिसता की येता त्या इलेक्शनान विजयान बऱ्यापैकी निवडणुकीन यश प्राप्त करचें आनी गोंयांक हाज्या फुडें लीड करचें फुडल्या राजकीय प्रवासान. सो हांव ताका त्या गोश्टी खातीरूय सुयश आवडयता आनी ताका बेस्ट ऑफ लक दिता. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे अध्यक्ष आणि फातोर्ड्याचे आमदार श्री विजयबाब सरदेसाय यांका त्यांच्या वाढदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा. आमचे गोयची अस्मिता आणि गोंयकारपण राखपाक देवान तांकां बरी उर्जा आणि ताकद दिवची. हांव राम नागवेकर, मांद्रे ब्लॉक प्रेसिडेंट, मांद्रे ब्लॉकच्या वतीन तांकां शुभेच्छा दिता. मी शेखर पार्सेकर, मांद्रे मतदारसंघाचो जॉईंट ट्रेजरर म्हणून काम करताय. येता त्या 14 तारीख विजय सरदेसाय यांचो बर्थडे आसा, त्या निमतान आमी ताका शुभेच्छा दिता. थँक्यू. नमस्कार गोंयकारांनो. फाल्यां 14 जून आमचे फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय सर यांचो बर्थडे. ताका हांव चोंडलेसून सुशांत गोंयकार बर्थडे विशीस दिता. जशें तेणी फातोर्डा डेव्हलप केला तशें फूल गोंय डेव्हलप करचें आनी देवान ताका बरें आरोग्य दिवचें लोकांची सेवा करपाक लागून. आनी इन फ्युचर ताका एक आमी सीएमाचो फेस पळोवंक इच्छिता. सगळ्यांक देव बरें. नमस्कार. आमी केटीसी पायलट, मडगांवचे केटीसी पायलट. आनी आमकां सरान ही शेड आमची सगळी सरान घालून दिली आमकां, आनी आमकां तो केन्ना गेल्यार जायते हेल्प करता. आमगे फातोर्डा एरिया, कदंबा स्टँड जायते डेव्हलपमेंट केला. हेजे मुखार जी कामां आसा ती करूं म्हणून हांव तेज्या लागीं मागता. तो अशें करून फुडले फावटी निवडून येवं आनी अशीच लोकांची कामां करूं ह्या पासत आमी देवा लागीं मागतले. आमकां सरान आमकां खुबशे हेल्प केला. तशेंच आमकां ही क्रांती ऑटो रिक्षा असोसिएशन आमकां एक रावपा ही शेड एक बांदून दिला आमकां. डेव्हलपिंग म्हटल्यार आमचे फातोर्डेचो आमदार बाब विजय सरदेसाय सर हेंच्यांनी बरें खुबशे हिंगा फातोर्डान डेव्हलपिंग केला. तशेंच आमचें हें शेड बांदून दिलां आमकां, एक रावपाक एक आसरो असो करून दिला. ताका लागून आमी तेजे आभार मानता आनी ताका थँक्यू म्हणटा. सर हॅपी बर्थडे आनी आमचे सगळे क्रांती ऑटो रिक्षा असोसिएशन तर्फेन ताका हॅपी बर्थडे विश करता. आनी अशेंच आमचे फुडार आमचे वांगडा रावूं आमकां पाठिंबा दिवं अशें तेजे कडेन सरा कडेन हांव विनंती करता. देव बरें करूं. हांव प्रमोद नायक, फातोर्डा भाजपा मंडळाचो माजी पदाधिकारी. जर तर डेमोक्रेसी उरतली, जिती उरतली जाल्यार देर शूड बी अ स्ट्रॉंग ऑपोजिशन. ऑपोजिशन म्हळ्यार जशें आमचे मनोहर भाई एक काय आशिल्लें ऑपोजिशनांत ते आशिल्ले तेन्ना विधानसभेन अभ्यासपूर्वक ते आपले विशय मांडटाले आनी सरकाराचे कितें पळय वायट कितें पळय आसा पळय न्ही तो सारके अभ्यासपूर्वक ते विधानसभेन मांडून ते काँग्रेसीचे भ्रश्ट सरकार कशें आशिल्लें हें ते लोकां कडेन दवरताले. आनी अशेंच ते गोंयचे खातीर, गोंयचे जनते खातीर, गोंय राखपा खातीर, गोंयकारपण आमचें राखपा खातीर अशें गोंयचे खातीर खूब धडलें. आनी अशें खूब ताणें विशय फुडें व्हरून निमाणे नेता कडल्यान ते लोकनेता जाले आनी ते सगळे धर्माचे लोक ताजे
बरोबर रावलाय. आनी ती मनोहर बाईची छबी जी पळय आसा न्ही ती आज म्हाका आमचो विजय सरदेसाय जे फातोर्डाचो आमदार आसा ताजे मदीं दिसता, जे आज गोंयकारपण जगपा खातीर गोंयकारा खातीर गोंयकाराची बारीक बारीक गोश्टी खातीर तो आज झगडटा आनी अभ्यासपूर्वक तो विधानसभेंत मांडटा. आजकाल अशें दिसता म्हणजे जे गोंयभर लोक आज सद्या पळय गोंयांत चल्लो पळय न्ही ते आज सगळे गोंयचे लोक तांचे विजय सरदेसाय कडेन मोठे आशेन पळयता. आनी हांव मागता फुडले येत्या 27 तांकां बरें आयुश्य, बरें आरोग्य, बरी तांची मनांतली म्हणजे ताजी जी इच्छा आसा गोंयचे खातीर अशेंच ताणें हें करचें. आनी सगळ्यात तुमचो आशिर्वाद आसतो ताका. आनी तो असो 27 ताजी जी मनोकामना आसा गोंयचे सांबाळपा खातीर गोंयचे CM जावपा खातीर तांची ती इच्छा पूर्ण जावं. हांव दाम बाबा कडेन परत एकदां मागता ताजे सगळे गोंयचे खातीर पळय ताणें पळय तें कितें म्हणजे रेवोल्युशन पळय ताणें पळय तें आपणायलां त्या रेवोल्युशनाक सगळ्यांनी हातभार लावचो आनी सगळे देवाचोय आनी सगळे फातोर्डेकारांतूय सगळे गोंयचे तांकां आशिर्वाद लाभचो. आनी त्या निमतान आनी तांचे बर्थडे निमतान हांव तांकां मन काळजांतल्या सगळ्याचे वतीन हांव तांकां आमच्या दामबाब सरकाराचे वतीन सगळ्या आमच्या मेंबर्साच्या वतीन तांकां मन काळजांतल्यान तांकां उनवणीत परबी दिता ताजे. आनी ताजे अशेंच फुडें काम भरभराटीन जावं आनी तांची सदांच भरभराट जावं अशें आमच्या दामबाबा कडेन मागता. समेस्त गोंयकारांचे आधारस्तंभ आणि युवा पिढीचे प्रेरणास्थान श्री विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड पार्टी चीफ हांकां वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. तांकां देवा कडेन बरें आरोग्य मागता आसतना हांव हेंय मागता की आयची तरुण पिढी जी आसा तेंच्या खातीर तेंच्यांनी योग्य त्या दिशेन काम करून ह्या तरुण पिढीचे उद्धार करचें. देव बरें करूं. गोंयच्या राजकारणातले धुरंधर नेतृत्व अशे बाब विजय सरदेसाय त्यांचो वाडदिवस आनी त्यांच्या वाडदिवसाक हांव शुभेच्छा दीत आसतनाच त्यांच्या पुढच्या वाटचालीक हांव यश चिंतिता. जे नेतृत्व ज्यांनी एके हाती गोंयची विधानसभा गाजयल्या ज्याचो दाडगो अनुभव एक सिनियर लेजिस्लेटिव्ह मेंबर म्हणून आमी गोंयच्या असेंब्लीन पळयता. गोंयच्या असेंब्लीनच न्हय तर गोंयच्या असेंब्लीच्या भायरूय त्याचो गोंयकारपण वाचोवपाक मोठो हातभार आसा. मागीर ते पर्यावरण क्षेत्रांत आसात, सांस्कृतीक क्षेत्रांत आसात किंवा राजकीय क्षेत्रांत आसात. विजय सरदेसाय हो एक गोंयचो बुलंद आवाज आनी हांव तांकां परत एकदा त्यांच्या वाडदिवसा निमित्त शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. म्हजें नांव मंदार सावर्डेकार. विजय बाबाचो आज बर्थडे. तांकां बर्थडेच्या ह्या शुभ दिसाचेर तांकां खूब खूब परबी. हांव फातोर्डेच्यान जो ताजो विजय बाबाचो मॉडेल जो पळय तो घेवन मुखार गेला फातोर्डा फॉरवर्डाचो, तो फातोर्डा फॉरवर्डाचो जो मॉडेल आसा तो मॉडेल गोंयभर पावचो आनी गोंयभर लोकांनी त्या मॉडेलाचो आस्वाद घेवचो. जावं ताजे काम करपाची जी पळय पद्दत आसा, जी लोकांक विचारून काम करपाची पद्दत, हातून खंयच कोणाचें दुखणें जायना, कांय इश्यूज जायनात, लोकांक विचारून. सो बेजिकली इट्स अ कन्सेंट घेवन मुखार वचपाची जी पळय ताजी पद्दत आसा ती जशी फातोर्ड्यान वचून जशें फुटसाल ग्रावंड इतले जाले आमचे ओपन स्पेसांचेर, जावं इतलें डेवलपमेंट आमी हांगा पळयतात, जावं ते दामबाब सर्कल जावं ते आमचे क्लॉक टावर जावं आतां नवोच जाल्लो फुटसाल जावं पळय हांगा नवें तुमचें पोलीस स्टेशन येता, द रोड्स वायडनींग, द क्लास ऑफ रोड्स. सो बेजिकली फातोर्डा जें पळय आसा तें अशे तरेन डेवलप जालां. ते 40 मतदारसंघान एक वेगळे तरेचें चित्र जर तर खंय पळोवपाक जर तर मेळटा जाल्यार तें फातोर्डान मेळटा. आनी ह्या शुभ मुहूर्ताचेर ज्या वाडदिवसाचेर हांव लोकां कडेन मागता की हो जो पळय फातोर्डेचो मॉडल जो आसा तो फातोर्डेचो मॉडल मुखार व्हरून तो गोंयभर पावोवपाक जाय, जाणे करून गोंयाक हो टोटल एक नवें समीकरण जावं नवें दिशा मेळपाची जी पळय आसा ती विजय बाबाच्या हातान घडूं आनी येता त्या 27 इलेक्शनान ताका भरघोस मतांनी गोवा फॉरवर्डाक सीट येवन तो मुख्यमंत्री पदाचेर दिसूं हें हांव मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.
It's 14 June today, and I wish our very dear MLA of Fatorda, the party supremo of Goa Forward Party, and I wish him from the bottom of my heart a very, very happy birthday, and wish him all the good health and a very bright political career in future. The next elections are just around the corner in 2027, and I do wish to see him in very important posts, as a political leader, because I sincerely believe that Vijay as a person, Vijay as a leader is very capable of taking Goa forward in a right direction. He's a person who is well read, well educated, well travelled. He knows what is best for Goa. He has आमी कितें म्हणटात आमचें सगळें गोंयकारपण जें पळय आसा, गोंय आनी गोंयकारपण म्हाका दिसता तें ताज्या रक्तांत आनी ताज्या नसांक आसा. आनीक आय थिंक वी नीड समबडी लायक हिम की जो गोंयचो प्रत्येक इशू समजून घेवपाक शकता, गोंयची आज गरज कितें आसा ती समजून घेवपाक शकता. आज गोंयाक कितें परिस्थिती आसा आमचेर कळनी, म्हारगाय भरमसाट वाडल्या, हे म्हणजे सगळे गोश्टीची ताका अवेरनस आसा. ताजे आमी परफॉर्मन्स आमचे गोवा एसेंब्लीक टायम एंड ओवर पळयलां. अँड इफ वन MLA who talks without fear and without any hindrance, I think कोणी दोळे धापून सांगतलो की तो विजय बाब सरदेसाय म्हणून. सो म्हाका दिसता अशे मनशाक आमी आमचो पूर्ण तेंको दिवपाक जाय की हो मनीस जर आयलो आनी ह्या मनशाची जर लिडरशीप आमच्या गोंयाक मेळत असल्यार खरेंच गोंयचो एक बरे तरेन विकास जावपाक शकता. आमच्या गोंयच्या मुखावेले पिळगेचो एक बरो ताजेर परिणाम जावपाक शकता इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इन टर्म्स ऑफ एंटरप्रेनरशीप, इन टर्म्स ऑफ शेपिंग गोवा एज अ बिझनस हब, ज्या कडेन खूब जॉब एम्प्लॉयमेंट तयार जावपाक शकता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हाव विजय हॅड टेकन अप गोवा युनिवर्सिटी इशू ऑल्सो वेन इट केम टू जॉब्स फॉर द गोवन्स. ताणें जॉब स्कॅम काडिल्ले वयर, ताणें म्हादया खातीर तो आतां पर्यंत झगडत आयला, कितले आपले बॉल्सांतले पयशे मोडलात ते ताजें ताकाच खबर आसतलें. आनी एक सगळ्यांच्याकय म्हत्वाची गजाल म्हाका सगळ्यांक सांगीन दिसता की जो पळय फातोर्डाक डिवलॉपमेंट जाला, एक तरेचो एक होलिस्टीक डिवलॉपमेंट जाला इन टर्म्स ऑफ स्पोर्ट्स, इन टर्म्स ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर, एवरीथींग. आय थिंक द होल क्रेडीट गोज टू विजय. अँड आनीक जेन्ना तो ऑपोजिशनाक आसून आमच्या मुखार इतलो डिवलॉपमेंट दिश्टी पडटा, तर तो पावरांक आसल्यार आमकां कितलो दिश्टी पडटा आशिल्लो. आनी कदाचित होच मॉडेल फातोर्डा जो पळय आसा तो दुसरे कडेनय बी रेप्लिकेट जावपाक ताजी शक्यता आसा. सो थिंकींग ऑफ ऑल दीस, गोंयकार आनी गोंयकारपण हो एक आमी आमचो कोर एक थीम दवरून विजया सारक्या एक अशे धडाडीचे लिडराक आमी परत एकदां निवडून दिवपाक जाय अशी तुमचे कडेन कळकळीत मागणी करता. आनी परत एकदां विजय बाबाक हांव मना पासून ताज्या बर्थडेक ताजें अभिनंदन करता. थँक्यू. बाब विजयान फातोर्डाचें खूब डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. असो खंयचेच मतदारसंघ ना तसो ताणें फातोर्डा डेव्हलपमेंट केला. रस्ते बिस्ते सगळे आनी सगळे ग्रावंड बीन भुरग्यां खातीर खेळपा लागून ग्रावंड आनी खुबशे ताणें जीम बीम सगळे हाडून सगळ्यांक एक्टीव दवरपाचें काम केल्लें आसा. तसो डायनामीक लिडर म्हाका गोंया भितर असो दिसना विजय बाबा सारको. तेन्ना म्हजी इच्छा आसा तो बाबा एक गोंयचो मुख्यमंत्री जावन ताणें सगळें गोंयची सुत्रां आपल्या हातांत घेवपाची. देव बरें करूं. आयज जून 14 आयज आमचो लिडर, गोवा फॉरवर्डाचो लिडर श्री विजय सरदेसाय यांचो आयज जन्मदीस आसा. बरी खुशीचो दीस, कारण आमची गोवाक आयज गोवा सांबाळपाक, गोवा गोंयकारपण सांबाळपाक जो लढो सर विजय सरदेसायन काडला, जो आपल्या हातीन घेतलेलो आहा. सो हांव मागता ह्या जन्मदिसाच्या निमतान सगळ्या गोंयकारांचो आशिर्वाद तांकां हो लढो लढपाक मेळपाक जाय आनी तांकां बरें आरोग्य, आयुश्य आनी जे तेंचे वीश आहा, मनोकामना आहा आनी आमची जी लोकांची वीश आहा की आमकां एक बरो लिडर जो गोवा सांबाळपाक फुडें सरला तो एक सक्सेसफूल लिडर जावचो आनी आमकां गोवाचें जें पद आहा, CM पदूय तांकां मेळचें इन फ्युचर, हे हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. आनी आमचे सर विजय सरदेसाय हांव
मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे म्हणटा आणि ह्या जन्मदिसाचे तांकां खूब खूब पदवी आणि तांकां बरें आरोग्य आयुष्य मेळोन तांकां तेंची जीवनाची सगळी मनोकामना पूर्ण जावची अशी देवा कडेन प्रार्थना करता. देव बरें करूं.